फिशिंग करपा जाय जाल्यार गोरोवपा जाय आमकां ती एरिया भाड्याक घेवची पडटली. सो हे जे पळय लॉज पळय येला हे काँग्रेस गव्हर्नमेंट येतकूत आमी आश्वासन दिता लोकांक की असले जे ज्युरिडिक्शन पळय केलेले आसा की गोंयभर तेंचे हे आमी बंद करपाचे आमी आमचे सरकार वावुरतले. तशेंच करून आमचे कोस्टल कम्युनिटीज जे आसा जे थोडे फिशिंग करता जे रेंदेर आसा जे दुसरे कम्युनिटीज आसा तेंकां आयज घरां बांदपाक ज्या घरांची रेनोवेशन करपाक तेंकां परमिशन मेळना आनी नाका त्या मनशांक ओवरनायट परमिशन मेळना. सो हे इन्वेस्टमेंट पळय आमचे गांवच्या लोकांक पळय करता आनी जी घरां पळय आमची डिमॉलिशनाक थोडी पळय येयलेली आसा हे बंद करपाचे आनी ते घरां राखपाचे काम हे आमचे काँग्रेस गव्हर्नमेंट करतले. आयज तुमी बॅनरां पळयल्या आसतली आमची प्रोमिसां कितें केल्या ती. तशेंच आयज मेजर पोर्ट ऑथॉरिटी बील पास केली आनी त्या मेजर पोर्ट ऑथॉरिटी बिलान जे एमपीटीक आयज ऑटोनॉमी केल्या पूण ती पोर्ट आयज प्रायव्हेट पोर्ट जाल्या. आयज ती पोर्ट अदानी आनी जिंदाल कंट्रोल करता म्हणल्यार जे पोर्टाचे ज्युरिडिक्शन जे आसा ते आयज पोर्ट कोणाकूय लीज करपाक सोदतले. आतां ही एरिया आमी जे पळय फिशींग केल्या ती एरिया ते कोणाक भाड्याक दितले आनी आमकां नुस्तें मारपाक या नुस्तें करपाक आमकां चान्स मेळचो. सो अशें करून जायते इश्यूज आसा हे इश्यू झगडपाक आनी तुमचो आमकां सांगात जाय आनी आमकां खात्री आसा जे आयज सगळे येयले आसा आयज हे इश्यू ते अवेरनेस करतले आनी लोकांक सांगतले आनी हे जी आमचो सरकार 2022 आमचो सरकार तुज्या आदारान घेवन येतलो म्हणून आमकां खात्री आसा. हे गोंय आज डिस्ट्रक्शनाच्या वाटेर आसा. कल्याणसिंह बाबान तशें सांगले की आज आमचे गोंयकारांचे अधिकार काढून आज केंद्राकडे दिल्ले आसा जावं ते रिव्हर नॅशनलायझेशन जावं ते आमचे अधिकार काढून मरमुगांव पोर्ट ट्रस्टाक दिल्ले आसा जेणे करून एक शॅक पसून फाल्यां घालतलो जाल्यार आमकां एमपीटीचे परमिशन जाय पडटलें. अशे पद्दतीचे ड्रॅकोनियन लॉज ह्या सरकारान पास करून आमचे अधिकार काढून ते खंय तरी केंद्राच्या हातान दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी आज आमी हे फिशींग कॉम्पिटिशना मार्फत आमी एक अवेरनेस केले आनी अवेरनेस करपाचो प्रयत्न केलो आनी जे तरणाटे आनी गोंयकार जे ह्या फिशींग बिजनेसान आसा किंवा फिशींग जेंची हॉबी आसा तेंकां एक जागृत करपाचो प्रयत्न केलो की जे आज आमी फिशींग करपाक सोदता जे फिशींग करपाक शकता ते फुडें आमकां हे करपाक मेळटले काय ना हे एक मोठे प्रश्नचिन्न आसा. सो हे अवेरनेस करपा खातीर आमी आज हे घडून हाडले. हांव सगळ्यांचे पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी जे तरणाटे आमच्या यूथ जो मॅनिफेस्टो आमचो तयार जाल्लो आसा यूथ मॅनिफेस्टोन आमी स्पेसिफिकली मेन्शन केल्ले आसा की आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तयार करतले फिशींग बिजनेसानूय आमी सेल्फ हेल्प करतले आमचो सरकार येता. सो ते पसून जो एक तरणाटो एक फिशींग आपली हॉबी म्हणून जर ते करता आसत तेतून पसून तो आपले एक लायव्हलीहूड हे करपाक शकता आपले पोट भरपाक शकता. कित्याक खुबशीं अशीं उदाहरणां आसा जेणे करून गरोवपाक वचपी पसून तरणाटे आज तेजेर तो आपलें आस्पोट भरपाक शकता. सो आमचे मॅनिफेस्टोनी हे केल्ले आसा. दुसरे आमचे काँग्रेस मॅनिफेस्टो जो येतलो ह्या मॅनिफेस्टोर जे आमचो राहुल गांधी आमचो लिडर आसा ते वेलसांव हांगा सभा जाल्ली ह्या सभेक ताणें आश्वासनां दिली की आमची जी फिशरमॅन कम्युनिटी आसा जे दर्याचे देगेर जी घरां आसा ही घरां रेगुलरायज करतली तेंय एक भितर आश्वासन आशिल्ले आनी म्हाका खात्री आसा 2022 जेन्ना काँग्रेस सरकार घडटलो ही आमी जी आश्वासनां दिल्ली आसा ही आश्वासनां पुर्तता जातली ही म्हाका खात्री आसा.